भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी केंद्रीय अर्थसंकल्पाक येवकार दिलो। या अर्थसंकल्पाचो गोंयकारांक महत्वाचो फायदो जातलो आनी वाड आनी उदरगत घडोवन हाडपी मुखेल लोककेंद्रीत उपक्रमांचेर भर दिवपी हो अर्थसंकल्प आशिल्ल्याची तोखणाय तांणी ह्या वेळार केली। इंडियन बजेट 26-27 हे माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणाखाल आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन संसदेत दवरलो ताचे स्वागत करतना हांव ही संधी घेवन पंतप्रधान नरेंद्र मोदीची हांच्यान तांचे टिमीचे कौतुक करता, अभिनंदनय करता की विकसीत भारताचे स्वप्न जे आसा 2047 हाका एक दिशा दिवपा खातीर अर्थसंकल्प आसा। निर्मला सीतारामनजीन सलग 9व्या वेळा हो अर्थसंकल्प पार्लिमेंटान भितर दवरून एक विक्रम केल्लो आसा। रविदास जयंती आनी मान पौर्णिमेच्या दिसा हो दिल्लो अर्थसंकल्प हो एक ईज ऑफ बिझनेस आनी त्या बरोबर देशाक एका विश्वगुरू करपाचे दृश्टींतल्यान म्हत्वाचो आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या वेळाचेर अर्थसंकल्पान अनेक गजाली ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो देशा खातीर बळकटी निर्माण करपाक, इकॉनॉमिक्सान भितर एक बाजूच तयार करपाक जाय आशिल्ली आनी त्या खातीर आमी हे अर्थसंकल्पाचे स्वागत करतनाच आमी ताचेर एक ढोबळपणे फाटल्या 2014 पासून आतापर्यंत जो अर्थसंकल्प दिसनाचे जे कितें केल्लें आसा ताचेर एक आमी मुद्दाम ज्या वेळाचेर 2 लाख 2.5 लाख पर्यंत सामान्य टॅक्साचे हे आशिल्ले ब्रॅकेट, ते सामान्य टॅक्साचे ब्रॅकेट आशिल्ले ते 12 लाख पर्यंत पावले आनी 12 लाख पर्यंत करपा खातीर ह्या सरकारान ह्या हातूंत भितर अर्थसंकल्पात भितर तरतूद केली आनी ताचो फायदो जवळजवळ दोगांयची इकोपायलेट 24 लाख आनी बाकीचे 75,000 व्यवस्थितपणे जर मांडलं तर ताचो फायदो। ह्या वेळाचेर एक रोड मॅप विकसीत भारता खातीर दवरतना अनेक गजाली पुटअप केल्ली आसा आनी त्या खातीर नवीन प्रत्येक बजेट जे नॉर्मली कशें आसता, बजेट हे नॉर्मली राष्ट्रा खातीर आसता आनी तातूंतल्यान आमकां पीक करपाचें आसता ज्यो ज्यो गजाली तांच्यांनी त्या त्या क्षेत्रांत दवरिल्ल्यो आसा। उदाहरण गोंय जर कुठं आमी विचारलें जाल्यार गोंय स्पेसिफीक जर म्हणत जाल्यार तातूंत भितर इतले सुद्दां दिल्या नाल्ला खातीर आनी काजू खातीर जो अर्थसंकल्पाक तरतूद केल्ली आसा आनी मागणी आसा ती खरें म्हटल्यार खूब गरजेची। गोंयांत अशें एकूय घर आसचें ना ज्या घरान आपूण एक माड रोयता, त्या माड रोवप 1 किंवा 2 माड आसप कोणाचे 5-7 माड अशें आसतात, त्या बरोबर वेवस्थीत सगळे बरोबर नाल्लाची माडाची भाटां आसतात। काजू बरोबर कितें आसा हो काजूचो आमचो गोंय म्हणल्यार काजू म्हणटात काजू आनी हें आतां हळू अर्थसंकल्पान त्या खातीर ते जमनीची मॅपिंग कशी करप, एआयचे ब्रँडिंग करून आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज करून त्या जाग्यार भितर काजू कसो मोठो येतलो, फाटलो माड जो आसा तो आसा ताका नवे चड माड रिप्लेस कशें करप, त्यामुळे त्या खातीर शेतकऱ्यांक आपलो प्रोडक्ट आसा तो वाडोवंक मेळटलो आनी तातूंत भितर हातूंत नाल्ला खातीर कोको कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आसतले किंवा तातूंत भितर ग्रामीण अर्थसंकल्पान भितर ज्या गांवां भितर गांवगिऱ्या वाठारांतलो प्रत्येक जाण जो हातूंत तो वेगळो ताका कशी वाट मेळटली हातूंत भितर रेडींग आसा। ब्लू रेव्होल्युशनान भितर आमचो सी बेल्ट खूब व्हडलो आसा, कोस्टल बेल्ट, त्या हातूंत भितर सुद्दां तसो म्हळ्यार भारतांत तसो खूब व्हडलो लागिल्लो आसा, पण अनेक राज्यांत ताचो फायदो जाता गोंया भितर जातलो आनी त्या खातीर टुरिझम सेक्टराचे आनी म्हणजे नुस्तें सुद्दां एक प्रकारचे मार्केटिंगान भितर सुद्दां एक फूड आयटमा भितर आमी ताचो यूज करतात आनी त्या खातीर हें सगळें करतना रोजगाराची नवी संद्यो एक वटेच्यान टुरिझमाच्या हातूंत हें करतना त्या वटेच्यान ब्लू रेव्होल्युशनान भितर सरोवरां निर्माण करप, त्या खातीर तांचे खातीर नवे शेल्टर्स स्टार्ट करप, ताचे खातीर मुखार वचपा खातीर प्रोत्साहन दिवपाक लागून ह्या अर्थसंकल्पान भितर मत्स्य संपदा योजनेच्या मार्फत एक हे आसा ती आमकां गोंया खातीर तातूंत भितर अनेक बाकीच्यो खुबश्यो गजाली आसात, म्हणजे सीमा आसा जाल्यार गणपती दिदी बायलां खातीर आसा तांकां मार्केटिंगाक मेळप, 10,000 रुपया कोटी घातिल्ले एमएसएमईचे मार्केटिंग आसतले, त्या भायर 12 लाख कोटीची तरतूद जे पायाभूत सुविधा केल्ली आसा हे सगळें विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरपाक लागून केल्लें आसा। हातूंत भितर अनेक गजाली ज्यो आसा टॅक्साचे परिणाम ज्या भितर आमचे बरोबर जे प्रकार आसा ते व्यवस्थितपणे बाजू मांडटले, पण त्या बरोबर मॅन्युफॅक्चरिंगा हातीर भितर नवे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून ज्यो जितले वेगवेगळ्यो सुविधा आनी लेबर इंटेन्सिव्ह नव्यो हे केले प्रोग्राम तयार केल्लो आसा तो मुद्दाम आमकां लॉंग टर्माचेर फुडें वचपाक लागून आमकां बरें आसा। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।